21st June is Yoga International Day. So, as a sports minister, तुमची तयारी कशी आसा? माय डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर्स हे सगळे काही गोष्टी प्रत्येक तालुक्यात आणि आमच्या स्टेट लेवलाचेर डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर मोठ्या संख्येन आणि मोठो तरेचो एक योग डे आमी सेलेब्रेशन करपाचें पावलां उचललेलीं आसात. सगळी आमची तयारी पूर्ण जाल्ली आसा. प्रत्येक तालुको जो आसा तो एक कन्सर्न मिनिस्टर किंवा कन्सर्न जो आमदार जो आसा तो आमदार थंय उपस्थिती लायतलो तशें आमी तांकां लेटरां केल्लीं आसात. आय विल ऑल्सो गोईंग टू टॉक टू देम पर्सनली. आनी हे सगळ्यांक घेवन जितले जितले पार्टिसिपंट्स भुरगीं पार्टिसिपेट जातलीं तांकां सगळ्यांक आमी टी शर्ट्स आनी जो तांकां आमी मॅट्सूय थोडीशी दिवपाचो आमी तयारी केल्ली आसा. हेज्या पयलू आमी फक्त 250 मॅट्स आज पर्यंत आमी प्रत्येक तालुक्याला म्हणजे सगळ्या कडेन दिल्ली आशिल्ली. पूण हो एक लार्ज स्केलीचेर एक योग डे सेलेब्रेशन जावचो इंटेन्शन इतलेंच आसा. योग डे ह्या दिसाच योग करप आनी मागीर तें सोडून दिवप. कारण म्हज्या सरकाराक गोंयच्या सगळ्या नागरीक जे आसा तांकां आरोग्याची काळजी आसा. निदान त्या निमित्यान टोटल मास तेजें अवेरनेस जावचें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रमोदजी सावंत आमचे हेल्थ मिनिस्टर आनी म्हजें डिपार्टमेंट ह्या माध्यमांतल्यान तिनूय डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान ताजो अवेरनेस आमी करपाचें ठरयल्लें आसा. तेच प्रमाणे प्रत्येक गांवां भितर म्हणजे विलेज पंचायत लेवलाचेर भितर शिवन म्हज्या मतदारसंघान आमी 3-4 कडेन योग डे आमी सेलेब्रेट करपाचें थारयल्लें आसा. एक टीम वेगळे टिम्स आमी फॉर्म करून ह्योय काही गोष्टी आमी दवरलेल्या आसात. आनी अशेंच NGOs जे आसात किंवा योगा खातीर जेंच्यांनी इमेन्स कॉन्ट्रिब्युशन दिल्लें आसा ते सुद्दां आज बरे तरेन हो योग मुखार व्हरपा खातीर प्रयत्न करतात. आमी इतलेंच आवर्जून गोंयकारां कडेन मागतलो तुमी ह्या योग दिसा निदान 1 तास तरी आपल्या आरोग्या खातीर तुमी दिवचो. तो तुमी आवड निर्माण करून घेवची आनी सदांच किमान हाफ एन अवर तरी आपलें स्वास्थ्य सांबाळपा खातीर हो योग डेच्या निमित्यान आमी संपूर्ण देश जो आसा तो आरोग्यमय देश जावपाक जाय. सुंदर अशें जीवन आमकां जगपाक जाय. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमच्या सरकाराची आनी म्हज्या डिपार्टमेंटाची ही तयारी जावन आसा. आनी आमकां उमेद आसा, आमकां आशा आसा की ह्या सगळ्या कार्यक्रमां मोठे संख्येन आमची भुरगीं खास करून जाणटी नेणटी हेंच्यांनी सुद्दां आपल्या लागींच्या सेंटराक जॉयन जावची. तुमची बाकीची सगळी तयारी आनी तुमचें स्वागत करपा खातीर म्हजे अधिकारी आनी गव्हर्मेंट लेवलाचेर जितले इनिशिएटीव आमकां घेवपाक जाय ते सगळे घेवपा खातीर आमी कटिबद्ध आसात आनी तेजे ह्या संदर्भान आमचें काम सुरू आसा. So, what is the crowd expecting? Will it be students? मे बी स्टुडंट्स सगळेच आमी म्हणटा न्ही क्रावड मे बी म्हाका दिसता जी तयारी आमची चलिल्ली आसा ते अपेक्षा भायर फक्त कितें आसा पावसाचें कशें वातावरण आसा ताजेर आमचें अवलंबून आसा. कारण योग डे आमी ओपन जर आमी ग्रावंडाचेर जर केलो जाल्यार वी कॅन गेट इन मॅक्सिमम नंबर ऑफ योग पार्टिसिपंट. पूण आमचे हॉल्स जे आमी आज बुकींग केल्ले आसात खास करून म्हजे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट फोंडे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा एवरी इयर तो हो फस्टूच न्ही एंटायर आमचो हॉल भरता. डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम आसा. अंदू आमी पेडे आमी नवो आमचो साबळवाडा स्पोर्ट्स ओपन टू ऑल आसा. ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमचे TSOs आमचे इन्चार्जेस टिचर्स आमी ऑलमोस्ट 635 टिचर्सांक आमी ट्रेनिंग दिल्ली आसा 2 दीस. आनी हे सगळे तेंचे आमचे ऑलरेडी आमी किट तांकां आमी डिस्ट्रिब्युशन दिल्लें आसात इन्क्लुडींग एक्सपर्ट्स हें सगळें ऑर्गनायजेशन करपा खातीर नॉर्थ आनी सावथ ह्या 2 विभागांनी आमी हांकां ट्रेनिंग दिल्लें आसात. आनी फक्त इंटेन्शन इतलेंच आसा इट इज अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी. इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड माय चीफ मिनिस्टर हॅज टेकन अ व्हेरी कीन इंटरेस्ट इन प्रमोटिंग द योग, मेकिंग द अवेरनेस अबाउट द योग. Not only to my state but at the national level, and as you all know that Honorable Prime Minister of India is promoted this Yoga Day to the entire world, and that is a proud moment for all the Indians. कारण जगान भितर आज योग डे
इनिशिएटीव साजरो करपाचे जर इनिशिएटीव जर कोणी जर घेतिल्लो आसा तो म्हज्या भारत देशान घेतिल्लो आसा आनी ह्या खातीर आमकां लोकांची काळजी लोकांचें आरोग्य पयले क्रमांकाचेर आसा. त्या दृश्टिकोनाच्यान म्हजे खात्याचे वतीन हेल्थ डिपार्टमेंटाचे वतीन आनी म्हज्या आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्री आनी बाकीचे सगळे जे ऑफिशियल्स जे आसात NGOs ज्यो आसात सामाजीक ज्यो चळवळीन काम करणारे जे लोक आसात त्यांचे सगळ्यांनी फुडाकार घेवन हो यशस्वी जातलो अशी म्हाका एक अपेक्षा आसा.